देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक. आयची शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार शास्त्रामदलो एकलो जेजू सरशीन येवन विचारता पयलो आनी व्हरतो उपादेश खंयचो? जेजून ताका जाप दिली. पयलो उपादेश वो, आयक तूं इस्रायला. म्हळ्यार इस्रायल म्हळ्यार हांव. सरस्पोर आमचो देव, तो एकलोच धनी, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या सक्तेन सरस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. आनी दुसरो वो, तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करचो. हांचे प्रास व्हरतो उपादेश दुसरो ना. मोगाच्या भाव भयणीनो, हो उपादेश पाळूंक म्हाका जाता गी? म्हणलें सवाल. हो उपादेश हांवें पाळिचे जाल्यार पयलें सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान, सगळ्या म्हज्या मनान आनी सगळ्या म्हज्या सक्तेन सरस्वरा देवाचो हांवें मोग करीचे जाल्यार, तो उपादेश पाळिचे जाल्यार पयलें हांवें ह्या संवसारांत हांव वेगळो जायचय. ह्या संवसाराक हांवें वेगळो जायचय. कोश्च्यान परतून संवसाराक आमी वेगळो जावंक जाता की संवसाराक आमी पटलून धरला, संवसाराचें पोझिशन आस्त वदीक सगळें आमी पटलून धरला आनी परतून संवसारांत हांव वेगळो आमकां जावंक जाता की? खंडीत जाता. क्रिस्ताची खरी शुभ वार्ता आमकां नियाळ केल्ले वरवीं आमकां कितें जाता गे म्हळ्यार संवसारांत वेगळो जावंक जाता. ह्या संवसाराक आमकां म्हळ्यार आमी मरोंक जाता. आमी मेल्याव क्रिस्ताच्या क्रुसार आमी आत्मीक रितीन आमी मरता. केदाळ आमी चड आनी चड ही शुभ वार्ता, खरी शुभ वार्ता नियाळ करतना हें सगळें जाता. कशें जेजू सांगता गे, हांव ह्या संवसाराचो न्हय. म्हजें घर ह्या संवसाराचें न्हय. म्हजें घर ह्या सर्गार. हें आमकां एक खानविक्षान जावन एक प्रकट जावन येता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज सडावात क्रिस्ताचें नांव काडटात पूण संवसाराक कनेक्ट करून दितात. थंय हांगा मागणें जावन आसता, थंय हांगा रेतिऱ्यो जावन आसतात पूण संवसाराक कनेक्ट करता. देखून आमी संवसाराक पटलून धरला, संवसाराचो मोग करता. संवसाराचो मोग करचें म्हळ्यार देवाचो दुस्मान जावचें म्हणून जाकोबाचें पत्र सांगता. मोगाच्या भाव भयणीनो, केदाळा खरी शुभ वार्ता हांव जाणा जाताना देवाचो मोग, ताची दया, ताची काकूळट म्हाका उगडापी जाता. देवाक म्हजे विशांत आसलेलें तें योजन, देवाक म्हजे विशांत एक व्हडलें योजन आसा तें म्हाका कळीत जाता. देवान जेजू क्रिस्ता मुखांतर केल्लो तो मोग, सॅक्रिफीस, ताची दया कितें म्हणून म्हाका अर्थ जाता. आनी त्या काळोखाच्या मरणांत सासणाच्या सासणाक हांवें नाश जायचें आसलें पूण जेजू क्रिस्ता मुखांतर म्हाका देवान थंयच्यान म्हाका बचाव केलें. त्या दर्यांत, त्या उज्याच्या दर्यांतून म्हाका राखलें म्हणून म्हाका ही खरी शुभ वार्ता अर्थ करून दिता. आनी अर्थ जाताना खंडीत जावन हो उपादेश खंयचो गे म्हळ्यार पयलो उपादेश, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सक्तेन, सगळ्या तुज्या मनान तुका सरस्परा देवाचो मोग करून जाता. आनी हो मोग करून जाताना खंडीत देव कितें सांगता, देव कितें सांगता, क्रिस्त कितें सांगता, क्रिस्ताची शुभ वार्ता आसा. आपोस्तलांची सगळीं पत्रां आसात. आनी पयल्या पोरण्या सोल्ल्यांत देव जायतल्या प्रवाद्या कडेन, इस्रायल लोकां कडेन देव उलयल्लीं उतरां आसात. आनी ह्या उतरा प्रकार हांवें चलाचे, म्हज्या देवाक, क्रिस्ताक हांवें दुखय नजो म्हणली आशा येता. आनी क्रिस्त आयिल्लो हेरांक खंडीत जावन हेरांचो आमकां मोग करून जाता. केदाळ मुसर क्रिस्ताची खरी शुभ वार्ता आमी जाणा जायना तेजो मुसर आमी ह्या शास्त्रांनी सारले बरी हें करूंक जाता. ओम भेटोवणी आनी बलिदाना प्रास कितल्याक वर्ते न्हय. वय ओम भेटोवंक जाता, बलिदानाक हजर जावंक जाता पूण देवाचो मोग करूंक जायना. मोगाच्या भाव भयणीनो, ओम भेटोवंक जाता, संप्रदाय रिती रिवाजो पाळूंक जातात पूण देवाचो मोग करूंक जायना. देवाचो कोणाक मोग करूंक जायना. देवाच्या राजांत तांकां जागो ना. तितलेंच हें आमकां सासणीक जिविताक म्हणटा. देखून जेजू सांगता, हे आयकोन ताची जाणटी खायची जाप आयकोन जेजून ताका सांगलें, देवाच्या राजांत हांव तूं चड पयस नाय. पळया कितलें सोबीत. देवाच्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमी आज पयलें वसा बसल्यार पावल तिमोथेक सांगता, शुभ वार्ता परगट करची रावय नाका. कित्याक म्हळ्यार कोणी नाश जावं नजो. जेजू क्रिस्ताची आशा कोणी नाश जावं नजो. सासणाचें जिवीत हर एकल्यान अनुभव करीचय. आपोस्तलांच्या काळजांत आसली एकच आशा, कोणी मनीस नाश जावं नजो. ताका वचून शुभ वार्ता सांग, तो बचाव जाता. शुभ वार्ता सांग, बचाव जाता. आज हांव एक मुनियारी जावन म्हज्या काळजांत असल एक आशा आसा गी. शुभ वार्ता हांवें सांगल्यार तो मनीस बचाव जाता म्हणली एक आशा आसा गी. जर तर आशा ना जाल्यार संवसाराक तूं कनेक्ट जावन आसाय. संवसारान कनेक्ट जाल्ल्यांक
क्रिस्त खान एकटो जायना. आमेन.